तियात्र कॉम्पिटिशन चिल्ड्रन्स तियात्र कॉम्पिटिशनाक हांव तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता। आमचो हो 12वो तियात्र अकाडेमीचो कॉम्पिटिशन चिल्ड्रन्स तियात्र कॉम्पिटिशन। ह्या कॉम्पिटिशनाक आमकां प्रतिसाद लाभलेलो। 10 वेगळे वेगळे आर्टिस्ट डायरेक्टरांनी आपलो तियात्र सादर करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा। वेगळे वेगळे स्कुलाच्या हेल्प घेवन तेंच्यांनी आपलो तियात्र बसयल्लो आसा। स्कुलाचे भुरगीं जेची पिराय आसा 16 वर्साच्या सकयल हेंकां आमी संदी दिल्ली आसा, जेणे करून जे यंग आर्टिस्ट आसा सो बडिंग आर्टिस्ट आसा सो तेंकां माची दिवपाची हो एक ल्हानसो तियात्र अकाडेमी ऑफ गोवाचो प्रयत्न आसा। जरी आमची एग्जाम्स भुरगे आसतना सुद्दां सो तेंच्यांनी आपल्या परीन जे कितें टॅलंट्स आत्मसात केल्लेले आसा सो ते हांगा व्हडलेशे दीनानाथ मंगेशकर कला अकादेमीच्या हॉलांत व्हडलेशा हॉलांत तेंकां ही एक संदी आसा। ह्या संदीचो तेंच्यांनी फायदो घेवचो। हे 10 तारखेक कॉम्पिटिशन स्टार्ट जाल्ले आनी 16 तारीख म्हणल्यार हे कॉम्पिटिशन चालू आसा। सो आमी काही कारणास्तव सकाळचो आनी सांजचे अशे दिसाक 2 तियात्र घेतलेले। आतां उरलेले दीस आसात सो ते 16 तारीख म्हणल्यार एकूच तियात्र आसतलो आनी हो सांजचोच आसतलो। स्कुलाच्या भुरग्यां खातीर लागून आमी हो सांजचो दवरलो आसा। 3:30 वरांचेर हो स्टार्ट जातलो टील 16 तारीख म्हणल्यार हें कॉम्पिटिशन चालू आसतलें। सो तर हांव सगळ्या यंग टॅलंटेड भुरगे आसात, पेरंट्स आसात सो तेंकां एकूच उलो मारता की तेंच्यांनी आपल्या भुरग्यांचो जो परफॉर्मन्स आसा सो ते पळोवपाक ह्या तियात्रांत जे कशे पार्टिसिपेट जातात आनी तेंचे आपले कॉन्फिडन्स कशें वाडयतात आनी ह्या तियात्रांतल्यान लोकां पर्यंत जी बरी मॅसेज कशी पावोवपाक सोदतात सो ही मॅसेज तुमी सगळे पेरंट्सांनी सगळे आर्टिस्टांनी आनी जनतेन येवन हांगा दीनानाथ मंगेशकर हॉल आमचो कला अकादेमीचो एक बरो हॉलाक पळोवचो आनी तेजो आस्वाद घेवचो। कला अकादेमी गोवा हांच्या जोड पालवान घडोवन हाडला 12th चिल्ड्रन्स तियात्र कॉम्पिटिशन। ह्या कॉम्पिटिशनाचो आयज 3रो दीस आनी आयज माचयेर येवपी 5वो तियात्राचें नांव आमचो फुडार। माचयेर हाडटले परपेच्युअल सकर कॉन्वेंट हायस्कूल नावेली आनी हो तियात्र बरोवन दिग्दर्शीत केला जॉर्ज बाब गोन्साल्वीस हांणी। हांव मागता तियात्र अकादेमीचे अध्यक्ष तशेंच कला आनी संस्कृती खात्याचे डायरेक्टर सगूण बाब वेलीप हांचे लागीं माचयेर येवंक, तशेंच आयच्या तियात्राचे बरोवपी आनी दिग्दर्शपी जॉर्ज बाब गोन्साल्वीस हांचे लागीं माचयेर येवंक आपोवणें करता। मागता आमचे तियात्र अकादेमीचे अध्यक्ष हांचे लागीं जॉर्ज बाबाक गुलाबाचें फूल भेटोवन येवकार दिवंक। देव बरें करूं सर तुमकां। आयज सांजे जुस्तूच 5 वरांचेर आसतलो भुरग्यांचो तियात्राचें नांव एका गोट्याचें गायन। माचयेर हाडटले आमच्यो गोडण्यो ड्रॅमॅटिकली योर्स। सगल्यांनी येवन ह्या भुरग्यांक उत्तेजन दिवंक मागणें करता। देव बरें करूं।
12th कॉम्पिटिशन तियात्राचे चिल्ड्रन हातूंत तुमचे तियात्र आहा तुमकां कितें सांगपाक म्हाका एक बरी संदी मेवली कित्याक हांव खूब वर्सां जालो तियात्रांत नाचता तर हांवें चिंतलें आमच्या भुरग्यांक एक संदी दिवंक एक बरो तियात्र शिकोवंक आनी ताकाच लागून हांवें हें आमचो फुडार म्हणजे तांच्या जिविता वयर तेणीच हो तियात्र करचो आनी कितें तरी ह्या तियात्रांतल्यान शिकचें अशें चिंतलें आनी आमचो फुडार म्हूण त्या तियात्राक नांव दिलें. तशें परी हे स्कुलाची एग्जाम्स लागली आहा आनी पेरंट्साचो आनी मॅनेजमेंटाचो कसो सपोर्ट खरें म्हणल्यार थोडीं भुरगीं मातशीं हांगकडे येवपाक लागलीं कित्याक ह्या एग्जामीक लागून पूण एक क्लासीन जो तर हांवें विचारूंक वचत जाल्यार 15 जाण पूण भुरगीं आत उबारूंक लागलीं. आमची 24 क्लासीस आहाय पूण सगळे क्लासींतलीं 15 जाण भुरगीं तयार जालीं येवपाक पूण एग्जामीक लागून पयलो हो डिसेंबरान म्हणूंक लागले मागीर जानेवारी मार्चान पावले. मातशे त्रास जाताले. आतां एक्चुली ओरल एग्जाम चालू जावच्यो पावल्यो ताका लागून मातशे त्रास जाले. तर तुमकां कितें सांगपाक जाय की ओवरऑल ट्रेनींग करपाक ह्या भुरग्यां मदीं कितें डिफिकल्टी डिफिकल्टी म्हणल्यार पयलीं ते स्टार्टींग ते मातशें हें जाता पूण जशें तूं भुरग्यांक शिकयता ते भुरगे खरेंच इंट्रस्ट घेता ह्या तियात्रान वांटो घेवंक कित्याक ते थोडे ऑलमोस्ट 95% जाणांक हो फर्स्ट टायम तियात्र आनी ती मातशी एक्सायटेड जाता पूण बरे तरेन आपणाची भुमिका करता ती. सपोर्ट फ्रॉम पेरंट्स आनी मॅनेजमेंट पेरंट्स आर व्हेरी मस्ट सपोर्ट करता ती सगल्या वाटेन. इवन ती म्हणटा सर कसलो हेल्प जाय जाण पेरंटांनी म्हाका कडेन येवन विचारलां सर आपणाक येवपाक जाय जाल्यार आपूण येता हेल्प करपाक वो कसले आतां स्टेजीर हें करपाक देखून जायते जाण पेरंट येयलेले आसा हेल्प करपाक. तर ओवरऑल जे कॉम्पिटिशन जाता हाजोय दर तो चिल्ड्रन हेचोय वाडत आहा तर ही चॅलेंजीस हय हांव जाणा जायती चॅलेंजीस आमच्या भुरग्यांक थोडो कमी टायम मेवलो पूण तरी पूण दे आर केपेबल हेतून हें करपाक आनी हांवें तांकां सांगलें हे दिसी हो कलाक्रिमीचो स्टँडर्ड व्हेरी हाय सो त्या प्रमाणे तुमी ते भाशेन एक्टींग करूंक जाय. या थँक्यू. हांव झेरमाया मजरेलो. हांव परमेश्वर सगळो कॉन्वेंट हायस्कुलान शिकता. हांव तियात्र जे कला अकॅडमीन सुरवात केल्ली आसा ते हांव तेतून भाग घेवपाक आयलां. हांव 3 कांतरांनी गावपाक आसा. एक सोलो सिंगींग, एक कॉमेडीचें आसता आनी एक ओपनिंगाचें आनी एक थ्रियो आसतलें. ना एक्टींग करना, ओन्ली सिंगींग. इट्स द फर्स्ट इयर. आनी 3 कांतार करता फर्स्ट टायम. कॉन्फिडंट. येस. सोलो कितेंचेर आहा तुमचें कांतार? सोलो इज लायक भुरगेपणाचेर. कितेंची 2 लायन? भुरगेपणार भुरगे आमी खोशेन मुरगोटाय, संवसारांत हे दूख नाका फकत सुखाक सोदताय, खावन जेवण माय पाय आमकां व्हड करूंक चिंताय, पूण खांदार आमच्या व्हडलें बॅग आमी ल्हानूच उरताय. भुरगेपणार भुरगे आमी खोशेन मुरगोटाय, संवसारांत हे दूख नाका फकत सुखाक सोदताय, खावन जेवण माय पाय आमकां व्हड करूंक चिंताय, पूण खांदार आमच्या व्हडलें बॅग आमी ल्हानूच उरताय. म्हज्या बोगूस वचून सोसूंक जायना, त्या वजना बाबा भुरग्याची वाट जावंक पावना, तेंच्यान आमच्या येता माय
आमच्या तियात्राचें नांव आमचो फुडार आनी आमचीं भुरगीं तांकां जायतो कलाकार आहा. जेन्ना हांवें जॉर्जाक सांगलें तियात्र एकेडमी चिल्ड्रन्स तियात्राक आमी ह्या वर्साकूय पार्ट घेया म्हूण जॉर्जान रोकडोच आपणाचो तेंको दिलो. ताणें ती स्क्रिप्ट बरयली, भुरग्यांची प्रॅक्टीस केली, थोड्यो टिचरी ताचे वांगडा आसल्यो आनी एक भुरग्यान आपल्याचे एकमतीन सगळे प्रॅक्टिसाक एसायेक ती आसलेली. म्हजें तांकां दिनवास तांचो कलाकार, तांची टॅलंट ताणें स्टेजीचेर माचयेचेर दाखयली देखून हांव दोनया देवाक दिनवासतां तांच्या देण्यां खातीर. तेच बरोबर पेरपेज सुगूर सायबिणीचे आभार मानता. तिची आसणें आमच्या 2 दिसाक आमच्या भुरग्यांक एक उत्तेजन. देव बरें करूं. तियात्र एकेडमी जी स्पर्धा ही घडून हाडला ही भुरग्यांक फायद्याक पडटा. भुरग्यांक तांचे कलाकार धाकटे आसतना दाखोवपाक एक व्हड उमेद भोगता. भुरग्यांक जेन्ना हांवें सांगलें तियात्र एकेडमीक आमी पार्ट घेतात चिल्ड्रन्स ड्रामा, जायत्या भुरग्यांनी नांव दिलीं. तातूंतलीं भुरगीं थोडीं भुरगीं दुसरे काल जाला तो तियात्र सांजचो. आमची थोडीं भुरगीं कालचे तियात्रां आसलीं. म्हाकाय उमेद भोगता आमचीं भुरगीं स्टेजीचेर पळोवंक तांचे कलाकार तीं दुसऱ्यांक दाखयतात देखून. पेरंट्साचो सपोर्ट जायनासतना जायनासलें, प्लस टिचर्स तेंचो टायम आनी टिचरी बी तांकां भायर धाडनासल्यो क्लासींतल्यो. सो तांची नांवां हांवें टिचरींक ग्रुपाची घायलीं, सगलीं भुरगीं प्रॅक्टीस आसतलीं म्हूण. सो न्हू जाल्यार टिचर भायर धाडूंक सोदनाय तांकां क्लासींतलीं. देव बरें करूं. My name is Aneska Colasso. I'm from Perpetual Convent High School, Naveli. Davoli. ओके. आयज कितें आसा तुमच्या तियात्रांत? कांतार करता तुमी? हय. तुमचें कांतार नांव कितें कांताराचें? ओपनिंग सॉंग आमचो फुडार आनी फुटबॉल संस्कृताय गोंयची. हेच्या पयलीं केन्ना तुमी एक्टींग बी करताली? फर्स्ट टायम. फर्स्ट टायम आतां. This is my first time. First time. Have to take time. So all set. Yeah. So 2 लाईन येतात तुझे ओपनिंगाचे. 2 लाईन. आमचो फुडार दोरेकट्या हातान सुस्ती जावं नाकाय वावर कोण नेटान. All the best. Thank you. My house
सुचितीन बोलाय तूं गुणांनी तेनोय तुज्या मायचे घर खेळिल्ली सोसमणी पयली काजार केले म्हणटोच गोवाच्या घराची राणी सोयो तोड बदलतात सोडून घेवंक जाय आमी तुमचें नांव सांग. म्हजें नांव जेनली वाज. आनी खंयच्या स्कुलान? हांव पेपेच्युअल स्कुलां आनी वीच क्लास? 7th. ओके. तुमचे तियात्रान आयज रोल कितें? म्हजो रोल जावन आसा पदराची बायल आनी हांव कॉमेडियन. हाच्या पयलीं केन्ना एक्टींग केल्लें तुमी तियात्रान? ना. फर्स्ट टायम जाता. हय. तर कशें रिहर्सल्स बी कशें जालें? आहा जाता सगळें सारकें. आनी सिंगींग हाच्या पयलीं केन्ना केल्लें एक्टींग तियात्रान? ना ना तेश कोन्न केन्ना करूं ना. फर्स्ट टायम जाता. हय. तर तुमी कितें सांगपाक जाय हेजेर? तुमी सपोर्ट कशें जालें तुका? हू हॅज सपोर्टेड यू? I would like to thank Sir George and sister. So they gave me this opportunity to take part in the acting. So I would like to thank them. ताचे लागीं बाबड्याच्यान सारकी उलोवंक जायना. आमी समजून घेवंक जाय. आयज आमगे बायल या गेलो वाडदीस. नर्सूक फिल्सूक मातशें ते पार्टे सोंपल्या दवर आनी आमकां मातशें सांगात दियात. तुमकां सगळ्यांक चड आनी चड देव बरें करूं. सगळे हाजीर आसतल्याक आनी बरें मागतले. आयज हांव खूब खुशाल. तुमी सगळीं म्हज्या पिरियदाच्या वाडदिसाक आयल्यात म्हूण. तुमी सगळीं इस्कॉलांतलीं भुरगीं मोगान आनी एकवटान हें हांवें आयकलां. म्हाका म्हज्या भुरगेपणाचो उगडास आयलो. अशीच आमी खूब खेळटा. तुमचें नांव सांग. जोशिका डिसुजा. तुमचें? एरिका लॉरेन्सो. तुमचें नांव? रिदिमा लोटलीकर. तुमचें नांव कितें? आर्ना तेरानी. मिंगोली फर्नांडीस. ओके. खंयच्या स्कुलान वयता तुमी? पर्पेच्युअल साका कॉन्वेंट हायस्कूल. ओके. आनी खंयच्या क्लासीन आहा? 7. सगळीं एकूच? ना. तुमी एकूच? हांव वयता आसा. ओके. आयज कितें सिंगींग आहा तुमचें? कशें? आमचे फुटबॉलाचे हेजेर आसा सिंगींग. आमी फुटबॉलाचे प्लेयर्स रिप्रेझेंट करतात. ओके. आनी कितें मॅसेज उरला तुमी? आमचो मेसेज असो आसा की आमचें गोंय आमी अशें चड स्पोर्ट्सान घालपाचें आनी खेळून आमचें गोंयचें नांव वयर करपाचें. आनी तियात्रान आयज तुमी ह्या कला अकॅडमीन येयला. तुमकां कितें सांगूंक जाय? कशें? आमकां हांगा येवन बरें दिसता. आमी बरी खुशाल आसा. ओके. आनी प्रॅक्टीसी कशी जाली? आमची प्रॅक्टीसी बरी जाल्या. आनी एग्जामची आहा लागीं? हय एग्जाम्स आसा. कोपाक पोस्चर आनी तियात्र मॅनेज प्रॅक्टीस? We manage both the things like. आनी कितें स्कूल सपोर्ट करता? बरो आसा. सगळ्यांक जाय तियात्र. आनी ते फर्स्ट टायम तियात्रान फक्त एक्टींग वा हेच्या पयलीं केल्लें तुमी? ना हेच्या पयलीं केल्लें. स्कुलान? हय स्कुलान. एक्सपिरियन्स आहा? हय. So all set for today? Yes. All the best. Yeah? Thank you. खेळोन काटा शेतान समाजाच्या संवसारान
I'm Lucy Cardozo and I'm acting as Rita, Rio and Rio's mother in this theatre, Arms of Fudar. केन्ना सावन तुमी तियात्रान काम केलें? This is my first time, sir. फर्स्ट टायम करता होय. आनी हेजे पयलीं केन्नाच करूंक ना ना. तर समजा डायरेक्ट कला अकॅडमीन येयली तुमी व्हडले स्टेजीर होय होय. ऑल सेट येस सर. आनी कितें तुमी केन्ना सिंगींग बी केल्या तुमी सिंगींग बी करपाक आवड होय सगळ्यांक आहा सर आमकां. सिंगींग केल्या तुमी केन्ना हेचेर सिंगींग करपाची आहा? ना म्हजो पार्ट ना पूण म्हजी फ्रेंड करपाक आहा. फकत तुजी एक्टींग? होय. आनी कितें सांगपाक तुमच्या सरान कशें डायरेक्शनाचें कशें रेडी केलां तुमी? सरान आमकां खूब बरे तरेन रेडी केला. आतां ते आमचे थंय आमी केश कोन कोत्ताय ती. नांव कितें तुमच्या थिएटराचें? आर्म्स ऑफ फुडार. तो फुडाराचो तुमच्या आदी जाता कशें करतले? होय. ऑल द बेस्ट. थँक्यू. सकाळची 5 वाजता थंयच आसा. कित्याक उठलो इतले सकाळ फुडें? राती तूं जोरान वाचतालोय. चल बसात दिसो गे. आनी आयज तूं शेताक वचो नाका. आयज हांव वेपाराक उदक घालता. आनी मागीर बाटकानेन मातशें पुसताचो काम करूंक आपयला. रोखडेंच वचून येता. रिटा जाणें आयज म्हाज्या जिवाक बरें दिसता. तूं आनी शेताक वचो नाका या. बरें भाटकाने गे जाल्यार भाटकाने वचून यो. बरें तर. जशी आमची भुरगीं वाडत वेता तसोच आमचो गोंयचो देसपीस देखून वाडत वेता. बाबा रियो आनी बायेक पळयला तुवें? पोरणे वचे घालून ती कॉलेजीक वेतात. काय बरी भुरगीं आमची. ताणें केन्नाच आपल्याक हें जाय तें जाय म्हूण मागूंक ना. पूण आमची कर्तव्य तांकां दिवंक तें फावो. कालूच रिया सांगताले आख्खी गोंयमध्ये संगीत गावपाची स्पर्धा आसा म्हूण. टिचरीन ताका बरें गायता म्हूण चूल काडला. पूण ते पोरणे वचे घालून ते माचयेर वयतले. काय कितें जालां? इतले सकाळ फुडें उठून कितें कर? तुमचें नांव सांग. म्हजें नांव डॅनिल्सन वास आनी हांव पेपेचल साखर कॉन्वेंट हायस्कुलान शिकता आनी हांव नावेली गांवांत रावता. आनी हो आमचो तियात्राचें नांव आमचो फुडार जावन आसा. आनी हांव ह्या तियात्रांत कॉमेडियन जसो काम करता. केन्ना सावन सुरवात केली तुमी तियात्रान? हांवें गेल्या त्या पार्टी पासून चिल्ड्रन्स तियात्र कॉम्पिटिशनान आसलो. आनी ह्या फावटी तुमचे कॉमेडी रोल आहा कशे दिसता कॉमेडी रोल? म्हाका कॉमेडी रोल आसून म्हाका खूब बरें दिसता. आनी तुमी एक्टींग बी बरी केला? एक्टींग प्रॅक्टीस? हय आमी बरी. आनी सिंगींग बी कितें करता? ना म्हाका सिंगींग ना. म्हाका ते हे. हय. आनी इस्कॉलान तुमची एग्जाम्स बी आहा कितें कशें हें करता? हय एग्जाम्स आतां आमची 20 तारखेच्यान आसा. तर प्रॅक्टिसेकूय टायम काडटले? हय. तर तियात्रान दुसऱ्या तियात्रान बी नाचला तुमी प्रोफेशनल? ना हेच स्कुलाच्या. तर कितें सांगलो तुमकां डायरेक्टराचे? ते सांगता बरें करता म्हूण. द बेस्ट. थँक्यू. अंकलान आतांच कितें म्हटलां गे? ताणें म्हटलां आवयस आयज सगळीं बरी शांत आसाशी. तुमकां उंडे आनी सामुसा जाय अशें म्हूण. पूण आंटी अंकल हरसू जल्मता तेन्ना असोच उलयता? ना रे ल्हान आसतना बरो मस्त आसलो वा तुमगे पदेर हरसू तांच्या शेजाऱ्याकूय ताचे वन मस्ते एक सुणे असले. वो बी सदां सकाळ फुडें उठतालो आनी त्या सुण्याक चाळयतालो. जीब भायर काडून करून वो त्या सुण्याक चाळयता. त्या सुणी एक बोकिता. वो त्या सुण्याक चाळयता. त्या सुणी एक बोकिता. वो
वते सुण्याक चावयता सुणयेक बघिता वते सुण्याक चावयता सुणयेक बघिता वते सुण्याक चावयता सुणयेक बघिता आवय गे मुजी माय सुणयाक आयलो राग आयल्या त्या रागान त्या My name is Kenfia Piris. I am from Navili. I am studying in Perpetual. I am from class 5th C. My name is Naomi and I'm from Navilim and I'm studying Perpetual Saka Convent High School in 5th standard. I see किती हसबे कांतान किती आमची गिरेस काय दोगाय करता तुम्ही बरोबर हय डुएट ते फर्स्ट टाइम करता कांतान हेजे पयलीं फर्स्ट टाइम ओ आणि कॉम्पिटिशन थिएटर होय ऑल सेट यस आणि किती तुका सांगपा जाय तुका कांतानाची गिरेस कायची 2 लायनी तुम्ही स्टार्ट करता कोण करता स्टार्ट तू ओ कचरो घेऊन सांग निशा कुय वेताय पर्यावरण ही भूंय आमची पाड घालताय कचरो प्लास्टीक कितें कोर म्हणटाय प्लास्टीक करतल्यांक हें तुवें सांगोंक जाय प्लास्टीक ती उडयता भायर उडयता प्लास्टीक भायर उडयता ना आनी कितें तुमी केन्ना एक्टींग केल्लें इस्कॉलाक बी एक्टींग करून फर्स्ट टायम केलें ऑल सेट ऑल द बेस्ट थँक यू म्हजें नांव केन मिरांदा आनी हांव पेपेचल सगळ्या कॉन्व्हेंट हायस्कूलांत शिकता. म्हाका ह्या तियात्रांत गॉडफादर असोच रोल मेळ्ळा, मेन कॅरेक्टराचो गॉडफादर, आनी ह्या तियात्रांत वावरून म्हाका बरें दिसता. आनी हें सांग म्हाका तुमी केन्ना सावन तियात्रांत सुरवात केल्ली तुमी? इस्कुलां तियात्र हो म्हजो पयली पाटी, पूण घरांत हांव रोड शोज, लँटन शो, आमगे दुसरे एक्ट आसताय तांकां हें वावरताच. आनी सिंगींग बी करता तुमी? ना, सिंगींग ना म्हाका. केन्ना केलां सिंगींग? वय, सिंगींग जायत्या पाट केलां, म्हळ्यार ह्या तियात्रां सिंगींग ना. ओके. आनी कितें फेवरेट तियात्राक बी पळयता, व्हडले तियात्र बी वयता? तियात्रां अशें कॉमेडी बीन. तियात्र पळयता तुमी? होय, तियात्र पळयता आमी. आतां तुमकां पेरंट्स होय वयता? होय. तुका लायक आहा तियात्र? होय, लायक आहा. फुडें कंटिन्यू करतले तुमी? होय, चान्स मेळ्ळो जाल्यार डेफिनेटली कंटिन्यू करता. आनी आयची तियात्र आहा हे रोल तुका चॅलेंजींग दिसले? चॅलेंजींग एक्टींग अशें करून हें कितें हें घालपाक प्रेशर अशें घालपा कितें हें बीन घालपा इमोशन्स. सरान शिकयलां सारकें? होय, सारकें शिकयलां. जायतें शिकपाक मेळटा. ऑल द बेस्ट. थँक्यू. आनी तुमी सोगले येवन आमचे गोड सोबयले. बाबा रियो चल भितर वचून सराक फोन पेव काडून दी. बरें माय. कितली बरी भुरगीं देव मोगान आनी देखीन वागतात. गोंयच्यानूच तांची एसएससी जाली. आतां गव्हर्मेंटान कितें करूंक येवशिलां? गोंयच्या कॉलेजीन
बाबा रियो रोजरी कॉलेजीन कॅटरिंग शिकपाक कालूच ॲडमिशन केला. पूण बाय रिया पाद्री पाद्री हांव आनी फुडलें शिकप करचें ना. आमची माय बरी पासर जायना म्हणटच हांवें येवजिला तिचो घरांतलो सगळो वावर करूं. बाबा रियो कॅटरिंग शिकतलो आनी घराक येवन म्हाकाय शिकयतलो आनी मागीर हांव मायच्या परस बरें रांदतली. न्हय गे कुय कुय. पूण बाय तूं आमच्या गांवच्या इस्कॉलान पयलें आयला. तुजो बरो फुडार जातलो जाल्यार फुडलें शिकप करूंक गरजेचें. माय कितें जालां? ओके तुमचें नांव सांग. हांव हेडन अनुराध आनी हांव पेपेचल साकर कॉन्वेंट हायस्कुला इस्कॉलात शिकता आनी म्हजो रोल एकलो एका इस्कॉलाच्या स्टुडंट आनी हांव मारगांव रावता. ओके तुमी केन्ना हेजे पयलीं तियात्रान एक्टींग बी केला? हांवें 2000 कोविडा पयलीं 2019 केलोलें. एक्टींग आनी कितें कांतारी बी कितें करता? कांतार बी करपाची आवड आहा तुका? हय. हे तियात्रान कांतार करता? ना हे तियात्रान ना एक्टींग. हय ओन्ली एक्टींग. ओके आनी कितें कशें दिसता तुका आतां तियात्रान कला अकॅडमीन तुमी? म्हाका खूब खुशालकाय भोगता की हांव हे कला अकॅडमी म्हाका चान्स मेळ्ळा की हांगा स्टेजीचेर येवन एक्टींग करपाचें. अंकलान आतांच कितें म्हटलां गे? ताणें म्हटलां आवयस आयज सगळीं बरी शांत आसाशी. तुमकां उंडे आनी सामुसा जाय अशें म्हूण. पूण आंटी अंकल लर्सू जल्मता तेन्ना असोच उलयता? ना रे ल्हान आसतना बरो मस्त आसलो. वा तुमगे पदेर लर्सू तांच्या शेजाऱ्याकूय ताचे वन मस्ते एक सुणे असले. वो बी सदां सकाळ फुडें उठ्ठालो आनी त्या सुण्याक चाळयतालो. जीब भायर काडून करून वो त्या सुण्याक चाळयता त्या सुणयेक बोकिता. वो त्या सुण्याक चाळयता त्या सुणयेक बोकिता. वो त्या सुण्याक चाळयता सुणयेक बोकिता. वो त्या सुण्याक चाळयता सुणयेक बोकिता. वो त्या सुण्याक चाळयता सुणयेक बोकिता. आवय गे म्हजी माय सुण्याक आयलो राग. आयल्या त्या रागान ते सण काजार जायनालो मुस्ता. म्हाकूय खबर हा हो जुदेव बरो न्हेसोन शेजार कामिला घेवन आमगे सोयरीकेक आयल्लो. बरो हँडसम कसो मात एकूय उतरलोय नासलो. म्हजें नांव सिस्टर हिल्डा आनी आमी पेपेचल साकर कॉन्वेंट हायस्कुलान नावेलीसान आयल्या. हांव थंयसर मॅनेजर आनीक आमच्या भुरग्यांक जायत्यो ऑपॉर्च्युनिटी आहा. सिस्टर लिबिया स्कॉलाची हेड मिस्ट्रेस भुरग्यांक जायत्यो ऑपॉर्च्युनिटी भुरग्यांक दिता शिक्षणा वाटेन आनीक खेळा वाटेन आनी जायत्यो एक्टिविटीज लायक इवन स्कॉलाची जायत्यो आमी भुरग्यांक वयर सरपाक तांचे टॅलंट सायन्स मॅथ्स जायते हे भाशेन भुरग्यांक ओरोसभर कसल्यो ना कसल्यो एक्टिविटी आहा भुरग्यांचे टॅलंट भायर सरपाक. आनी आयज हो आमचो तियात्र आमचो फुडार भुरग्यांनी जायती प्रॅक्टीस केल्या हो तियात्र माचयेर हाडपाक. तुमकां कितें सांगपाक जाय की तियात्र अकॅडमी सारके स्टेप्स घेतल्या की भुरग्यांक वयर काडपाक तेंचे तियात्रान देखील? होय आमचे स्पेशली कोंकणी वयर कोंकणी आमची भास आनीक वयर सरपाक आनी भुरगीं जाणाय आतां उलयताय कोंकणी घरांत आनीक स्कॉलांतूय तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी हो ही कोंकणी आपणाली मायभास माचयेर हाडपाक ह्या कोंकणी भाशे वरवीं आनीकूय आमची उदरगत जावपाक भुरग्यांचो दुसरें म्हणल्यार कसो सपोर्ट तुमकां अदी करून पेरंट्साचो चड सपोर्ट जावचो पडटा भुरग्यांक आपल्याक धाडपाक? होय भुरगे पेरंट्स व्हेरी सपोर्टीव जायती आतां भुरग्यांचो हे टॅलंट आहा भुरग्यांक एक फावटी जाले भुरगीं सगळीं कोणाक जाता आनी पेरंट्सूय जायती तांकां भुरग्यांक सपोर्ट करता खंयचोय होल एक्टिविटी आसा स्कुलान तांकां फुडें सरपाक केन्ना अशें करून हायड करूंक दिवंक ना भुरग्यांक टॅलंट तांचें.
very supportive parents. Tell your name. My name is Kezia Juliao and I'm from Navili and I study in Perpetual Succor Convent High School, Navili. Okay. आज किती म्हणजे कांतार करता तुम्ही? Yes. कोणत्या कांतार? I'm there for 2 songs, namely the opening song and choral singing, that is Sanskrita Goinchi. Okay. तुझे song solo हा? No, not solo, group song. आणि केन्ना सांगते आता तुम्ही चालू केले? This is the first time and I'm happy to be a part of it. Okay, now sir. Teresa Furtado. Which school? Perpetual Succor Convent High School. आज कोणत्या क्लासला? 9th. अबे आज थिएटर तुमचे किती आहे? आमचो फुडार आमगे ऍक्टिंग करता तुम्ही? होय. किती ऍक्टिंग करता? मेन रोल ते छोडू. आणि सिंगिंग बी करता तुम्ही? होय. सोलो. सोलो किती सिंगिंग सोलो? बरे नागरिक. तुम्ही याच्या पहिले केन्ना केल्ले थिएटर ऍक्टिंग? होय. स्कूल कॉम्पिटिशनूच केलो. स्कूलान आणि कला अकादमी फर्स्ट या होय. तर किती रिहर्सल्स कशें जाले? बरें जालें. बरें जालें रिहर्सल्स. हे सॉंग्स जे आहा तुजे सोलो ताजी 2 लायनी आहा. खोतीनी बरोवन गायता हे कातार बेपोरवा जाल्या पाड जाला वाठार दुडबाकूच लोबदोन पोकोरता संवसार फाल्यांची चिंतिना मनशाक नातार. So you like to be a singer in the future? Yes. Theatre. All the best. Thank you, sir.
केजी क्लासीन येताना मोशी माय आणि बाय हात गोड धरून इस्कॉलाक पावयताली आणि आमकां टीचर सुरवातेक स्ट्रेट लाईन कर्व लाईन स्लॅंटिंग लाईन शिकयताली आणि मागीर खुयचे गुते Jack and Jill went up the hill to fetch a pail of water. Jack broke his crown and Jill went trembling down. वॉटच्या येताली न्हय ओय 5वी ती 10वी आमची हायस्कूल काय बरी सांगातात खेळलीत नाचलीत आणि उठले जिन्साबार आमची कला